तुमको सगळ्या नमस्कार. एक थोड्याशा मैं शॉर्ट नोटीस तुमको आमचे हंगा आयले म्हणजे प्रेस कॉन्फरन्स सगळ्या तुमका देव बरं करू म्हणता. आज आमचे मध्ये असा गोवा प्रदेश काँग्रेस कमिटीचे स्टेट सेक्रेटरी बाब महादेव देसाय, तसेच काणकोण ब्लॉक काँग्रेस कमिटीचे अध्यक्ष डॉ प्रलय भगत, तसेच काणकोण युथ काँग्रेसचे युथ काँग्रेस कमिटीचे ब्लॉक प्रेसिडेंट बाब सुरज वेळीप, साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्ट युथ काँग्रेस कमिटीचे सेक्रेटरी बाब क्लेस्टन वेगास, आणि मी तुम्ही पत्रकार भाव सगळ्यांना तुमकां हांव वेलकम करतां. आमकां काणकोणकारांक, काणकोणच्या लोकांक, तशेंच गोंयकारांक, गोंयच्या भाव भयणीक खंयच्याय प्रश्ना खातीर, खंयच्याय विशया खातीर, खंयच्याय प्रश्ना खातीर परत परत रस्त्यार कित्याक येवपाक पडटा, रेल्वे स्टेशनार कित्याक न्हिदपाक पडटा, रेल्वे ट्रॅकाचेर कित्याक न्हिदपाक पडटा, उदकांत कित्याक उबें रावचें पडटा, हेका जबाबदार कोण? खरें म्हळ्यार सरकारी गोंयचे रक्षक आसता, लोकांचे रक्षक आसता, सैमाचे रक्षक आसता, निसर्गाचे रक्षक आसता, आमच्या संपत्तीचे रक्षक आसता, जे आमच्या जाणटेल्यांनी पूर्वजांनी जे राखून दवरले संस्कृती दायज हेचे रक्षक आसता, हे तेमी सांबाळप आसता. ही पयली सरकाराची प्रशासनाची त्या अधिकाराचे जबाबदारी आणि कर्तव्य असता. हे अशें कशें विसरतात त्यांची कर्तव्य? तुम्ही जेन्ना सरकार स्थापन करतात तेन्ना तुम्ही सगळे शपथ घेतात, जाऊ ते मुख्यमंत्री, जाऊ तो मंत्री, जाऊ तो आमदार, कितें माय म्हळ्यार आपूण हें गोंय राज्याचें, गोंयचे प्रजेचें, गोंयचे सैमाचें, गोंयचे निसर्गाचें, गोंयचे पर्यावरणाचें, गोंयचे बाकीच्या विशयाचें, लोकांचें, लोकांच्या आरोग्याचें रक्षण करता म्हणटात. तुमी जेन्ना पळय रातीन वयतात एक पक्षांतल्यान, पूण शपथ तुमी दिसान घेता न्ही, तुमकां दिश्टी पडना तुमी शपथ कितें घेता तुमकां कळना? हां, सरकार लोकांक सांगता आत्मनिर्भर जावचो, आत्मनिचिंतन करचें. आज गरज कोणा आसा? आत्मनिर्भर कोणी जावपाचें आसा? आत्मचिंतन कोणी करपाचें आसा? हो आयचो सरकार, हो प्रजे सरकार तुमी सांगचें म्हाका. आनी ह्या सरकार कितले आनी वायट कटमान मोगी रावपाचें, कितली मां सहन करपाचें? तुमकां खबर आसा काणकोणांत, काणकोण म्हालांत, काणकोण मतदारसंघांत एक आमचो नामनेचो फाटले आमच्या लोकांनी सरकारान, काँग्रेस सरकारान एक सुशोभी बरोसो डॅम बांदलो, चापोली डॅम म्हणटा तेका. ह्या डॅमाच्या सौंदर्यान सगळ्यांक भुरळ घातली, काणकोणकारांनी, गोंयकारांकनी, गोंयच्या बायलांकनी, आख्खे वर्ल्डाक ह्या लोकांनी भुरळ घातली. तो एक प्लेस असो आसलो सौंदर्याचे तेजे लाभ घेवपाचे, उमेद घेवपाचे. पूण आज आमची सरकार जे मंत्री आस, मुख्यमंत्री जावं, मंत्री प्रशासनाचे अधिकारी, त्यांचे सकाळचे अधिकारी, हे आज कितें करपाक लागला काणकोणचे जनतेक, गोंयचे जनतेक, आख्ख्या जगाच्या जनतेक कळ्ळें आसा. आज हो चापोली डॅम, डॅम म्हळ्यार एक नॅशनल प्रॉपर्टी, ती राज्याची संपत्ती, हेचें रक्षण करपाक आनी आमकां कितले कोटी बजेट आमी प्रोविजन केल्लें आसा.
कित्याक काय म्हळ्यार डॅम म्हळ्यार हो सेन्सिटीव, जेन्ना एक डॅम बांदता खंयच्याय राज्यांक जावं खंयच्याय गांवांक तेजी लोकांनी सुरक्षेते खातीर तांकां स्थलांतर करपाक आसता, कित्याक तांकां ताजे कडल्यान कांयच डॅमेज जावचें न्हय म्हूण, फाल्स म्हण तो डॅम फुटल्या पसून तांकां त्रास जावनच म्हूण. ह्या परिस्थितींत गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री जे राज्याचे लॉ एन्ड ऑर्डर कायदे सांबाळपी, कायदे करपी होम मिनिस्टर, तशेंच एंटरटेनमेंट सोसायटीचे चेअरमॅन जे शूट करपाक कितें कसलेय चित्रकण करता तेंची परवानगी आसपाक जाय, ते WRD खात्याचे अधिकारी जे पळय तेंची जागा आसता प्रॉपर्टी आसा तेंची बंदोबस्ती हे आज विकली गेल्ले आसात. आज हे WRD खातें कोणालें, हेंचो बापूय कोण, हेंचो मंत्री कोण, हेचो मंत्री फिलीप नेरी, ह्या फिलीप नेरीचें एक्शन कित्याक ना, एंटरटेनमेंट सोसायटीचो गोवाचो चेअरमॅन कोण जे चित्रीकरण करपाक तेका एलाव करता परमिशन दिता, हेचो अध्यक्ष आसा बाब प्रमोद सावंत, हेंचेर एक्शन कित्याक ना. हे सकयल खात्यांक जे हेंची इस्टेटान जे काम करतात तांकां पनिशमेंट कित्याक, आज तर पोलिसे पनिशमेंट दिली, सस्पेंड करप, PH सस्पेंड करप बरी गजाल, ते वायट एका तुवें सपोर्ट केल्लो, पूण WRDचे जे खात्याचे अधिकारी आसा जे तितलेच रिस्पॉन्सिबल आसा, आज ह्या लोकांनी गेट ओपन केले म्हण ती थंय भितर सरली, त्यो दोन व्यक्ती भितर सरल्यो, तेमी नाच केलो, एक जबाबदार कोण, त्या डॅमांत तीन तीन लोक आसा, तीन तीन गेटी आसा, सादो चापोलीचो कोणी जो ज्या गांवांत ताका डॅम करपाक दिला ताका थंय भितर सरपाक परवानगी ना, काणकोणच्या लोकांक थंय परवानगी ना, आमचे गांवचे एक सौंदर्याचे बरे डॅम पळोवपाक सांगता म्हणा, असले वेळार ही नागरी नाच करपी तांकां भितर सोडटात, कोणाच्या रिस्ट्रिक्शनाचेर सोडलो, तेंका कापासय आसा, जेन्ना सरकार कठोर आसता गंभीर आसता तेन्ना सकयले खात्यांक कापासर आसता, एंटरटेनमेंट सोसायटीक जे सकयले खात्याच्या लोकांक कापासर आसतली परवानगी दिवपाक, WRD लोकांक कापासर आसतली परवानगी दिवपाक, हेतूंक सगळे आसा इनवॉल्व आसात, मुख्यमंत्री इनवॉल्व आसा, डेप्युटी CM इनवॉल्व आसा, फिलीप नेरी इनवॉल्व आसा, कित्याक आज तुमी पळयतात सगळे आपआपले हब करपाक लागलात, बाबू कवळेकर पोन हब करपाक पळयता, पोन डेस्टिनेशन करपाक पळयता, निलेश काब्राल कोल हब करपाक पळयता, आरोग्या खातीर घातक तो हब करपाक पळयता, विश्वजीत राणे IT हब करता करपाक पळयता, जो लोकांक गांवच्या लोकांक नाका ते करपाक पळयात, प्रत्येक लोक आपआपले एक एक हब करपाक पळयतात. ह्या सरकारांत आसल्या मंत्र्यांक आमदारांक लोकांनी कित्याक निवडून दिल्लो, गोंयचो सैमपाट घालपाक, गोंयचो निसर्ग पाट घालपाक, हां गोंयचें पर्यावरण नश्ट करपाक, तुमची सवय तुमी विसरले, इतली माथ्या मारली तुमकां, आरे हे तुमकां दिला तुमी सेवक, तुमकां इलेक्ट कित्याक करून दिला, तुमी राखपा खातीर. आज खंयच्याय कॉर्पोरेटांक एक कोण आसता MD आसता चेअरमॅन आसता, तेजें काम कितें आसता तेका पे करतात, तेजी जबाबदारी आसता तें राखून दवरप, सांबाळून दवरप, तें विकप न्ही, हे कशी लूट मारपाक तें पळोवप न्ही, तुमी जें कर्तव्य तुमच्या हातीन दिला ज्या प्रजेन तुमकां मत मान, कित्याक हें तुमकां सैम सांबाळून दवरपा खातीर, राखण करपा खातीर, फुडले पिडे दिवपा खातीर, फुडले पिडे खातीर दवरपा खातीर, हें सगळें सांबाळपाचें कर्तव्य आसता. पूण आज हो सरकार काणकोणकार पळयतात, गोंयकार पळयतात, आज ह्या सरकारान लोकांले हाल केल्ले आसात, खंयचोय एक हांव सांगता चॅलेंज करता, काँग्रेस पक्षाचे सोडणी खंयच्याय पक्षाचो जावं, हांव तेजी सगळे भारतीय जनता पार्टीच्या पक्षाच्या कार्यकर्त्यांक आनी तेजे समर्थकांक आनी तेजे भक्तांक विचारपाक सोदता, तुमी खोशी आसा काय म्हण हेजेर, जें कितें चल्लां तें गैरवेव्हार सारकें हां आसा, सारकें आसा ना, कोणूच खूश ना, म्हणजे ह्या सरकारांक सत्य रोवपाची हेच कसलोच हक्क ना, अधिकार ना, हो सरकार लोकांल्या मेंडेटान येयल ना, लोकांल्या म्हणजे जाय म्हूण आयल ना, हो फाटल्या रानां आयल्लो सरकार, ह्या सरकाराक
लोकांनी प्रामाणिक जे नीज गोंयकार आसात, जे दाय सांबाळपी गोंयकार आसात, संस्कृती सांबाळपी गोंयकार आसात, त्या लोकांनी आमकां भायर मारलो. पूण आमच्या थोड्या आमचे काँग्रेस पक्ष म्हणटा फितुरांनी, जे गद्दार दगेबाज धोकेबाज बेमान बदमाश ज्या पक्षाच्या जाऊं त्या लोकांच्या पक्षाच्या सांबाळपी त्या कार्यकर्त्याची मतदानाची कदर करनासतना स्वतःच्या पदरांक कितें मेळटा घेवपाक खावपा खातीर हे दुसरे पक्षांत गेले. आनी आज भाशण करता थंय भाशणां देवा नांवान. ह्याच मंत्री आमदारान सांगले मल्लिकार्जुना देवा नांव घेवन आपूण वेळ प्रसंग येयला जीव कितें आनी कितें करतलो, जीव दितलो पूण पक्षाचो त्याग करपा ना म्हूण विसरलो. तूं म्हणटा डॅमार म्हणटा तो हें करपाक जाय म्हण, कितें कंपाउंड घालपाक जाय, सेक्युरिटी वाडोवपाक जाय म्हणटा, सुरक्षीत वाडोवपाक म्हणटा, जाल्यार जे पक्षांचे पळय आमदार येवन येतात तांकां सांबाळून दवरपाक कितें करपाक पडटलें? तांकांय करप ना? जे एक रातीक स्वताच्या आशेक लागून स्वार्था लागून वयतात तांकांय करप ना? तें तूं सांग पळय न्ही गांवचे खातीर, तेन्ना तूं बी सांग आमच्या खातीर बी कितें कायदे करपाक जाय म्हूण सांग. जे खंयच्याय पक्षांतल्यान निवड येता ते आमदार तेमी भायर सरून वचों, भायर वचून वचों टक्के कायदे करपाक जाय सांग. हें सांग फाडली आमच्या फुडली पिढी नाका आसली, हें गांधी नाका बायड गांधी नाका. आज ही पिढी फाल देशाचे फ्युचर भारताचे फ्युचर ह्या समज आतां गेल्या ह्या आमगेल्या आतां ह्या फुडार ह्या फ्युचराक आमी समज सांगलें अशें अशें एग्जाम्पल दिली जाल्यार ही फ्युचर गोंय सांबाळपाक शकतले, सांगपाक शकतले सांगा. आज तुमी गोंयचे राखणदार म्हणटात, सगळीं सांगतात आमी अशें तशें म्हणटात. आज तुमी जे कितें करपाक आसा तें करनात, लोकांक जाय तें करनात. आज तुमी म्हादय विकपाक हाडली, ऑलमोस्ट विकली, तुमी तुका खबर आसा विकली. जे पर्यावरण राखपा खातीर हे सांगपाचे भाशणमान मत घेताले ते मोले डिफॉरेस्टेशन करपाक लागले. शेळ मेळावलीक ज्या लोकांक पळय जाणटेल्यांनी पुरोजांनी सांबाळून दवरली जमीन तेंचे हेजे खातीर पिडये खातीर शेतां खातीर ती तुमी आय टी ओपाक दान करपाक लागले. हां थंय निलेश काब्राल ज्या कोल्हापूरच्यान कितले प्रदूशण जातले डबलीन टिबलीन लोकांनी आरोग्य इबाड पडटले, लोकां लंग्स वयतली, हार्टान डॅमेज जातली, तांकां तुमी प्रमोट करतात. हें तुमचें कर्तव्य? मागीर तुमी सरकारांक आसून कितें फायदो? फुडल्या आतां आसत्या जनरेशनां जावं मुखार जनरेशनाक बरें कितें मेळटलें तुमचे कडच्यान? हीच अपेक्षा आमकां आमी प्रदुशण खावपाचें? हां आनी कितें बाकीचें कितें खावपाचें? आज गोंयांत क्रायम रेट कित्याक वाडला? कित्याक वाडला क्रायम रेटाक जबाबदार कोण? फक्त पोलीसच? आरे तुमी तुमचे उपवयर आसा ते तुमी अधिकारी आसूं जावं मंत्री आसा तुमी नवो कितें तरी कायदो करा मरे क्रायम कंट्रोल करपा खातीर. आतां पळय राती जाता सगळें, आतां दिसान मर्डर, दिसान रेप, दिसान नाच नागडो नाच. हे कोणी हाडो? आमी हाडवा पो लोकांनी. हां आज काणकोणकार जागृत आसा म्हण हे सगळे हाडोवंक शकतात. फाल्यां काणकोणकार जागृत जाल्यार कितें जाता आसलें? हांव हेड्सअप करता ह्या काणकोणकारांक. आज तुमी जागृत आसा म्हण काणकोणचे संस्कृती दायज राखून उरले आसा. आज काणकोणा समज असली समज लोक नासले जाल्यार हे चोर फटिंगान विकून उडयले सगळें. तरी देवा पावय पडटा मल्लिकार्जून देवाक. पोर्तुगीजा वेळार समज डॉक्टर जॅक सिकेर आमगे लोहिया बाकीचे आल्फ्रेड आल्फांसो असले लोक नासल्यार जाल्यार आमकां हें स्वतंत्र मेळनासलें. तरी देवान ह्या लोकांक त्या वेळार जल्मान घातला बरो जालो. ह्या लोकांक आयचे जे आमदार मंत्री आसात वा त्या वेळार जल्मान घातलो जाल्यार हे आनी गोंय उरना आसलें गोंयकारां कडेन. हें पोर्तुगीजा म्हणून उरता आसलें आनी हांकां बी पोर्तुगीज पासपोर्ट करपाक पडनासलो, फेक सर्टिफिकेट करपाक पडनासलो. हें कित्याक उरलें? गोंयकारांनी सांबाळलें, गोंयकड्या जाणटेल्यांनी पुर्वजांनी आमच्या पणजांनी आज्या पणजांनी सांबाळून उरलें. तेंच्या तेमी आज हेचे खातीर गोंय सांबाळून दवरपा खातीर रगत उडयलें आपल्याले, संवसारांत त्याग केलो, सॅक्रिफायस केलें,
बलिदान दिले हुतात्मे जाले कित्याक लागून रे तुमकां विकपा खातीर केल्ली हें तेमी तेंकां संवसार नासलो तेंकां बायलां भुरग्यां नासलीं ते सुशेगाद रावूंक शकनासले तुमकां बरें जावूंक म्हूण ह्या लोकांनी आमचें सगळें हें केलें मरे त्याग केलो मरे आनी तुमी तेजे विसरतात फक्त फोटो आज जातकीर जालें तुमगे कर्तव्य जालें तेमचें आचरण घेया मरे तेमचो आदर घेया मरे हां तेमी कितें केलें तेजो इतिहास तुमकां खबर ना बैलांनो वाचा मरे आज त्या लोकांचे कॉन्ट्रिब्युशना लागून आज आमी गोंय आसा शिवना डिले हें जाला फ्रिडम जाला हेजे पयलीं खंयचे बाकी सगळीं गव्हर्मेंट ड्यूर तितलीं उरलीं बाकी 47 रिलीज जाल्लें आनी आमच्या गोंयकारां कडेन तशी ताकत आसली म्हण आमकां कितें स्वातंत्र्य मेळ्ळें ह्या चोर फटिंगा लागून स्वातंत्र्य मेळनासलें हें म्हणटा कितें आसलें दियात आमगेले तुमी तुमगे पळयात आमी म्हण हें आज आमच्या गोंय माणकुले आमच्या भुरग्यां खातीर उरलें आसा फुडले पिढी लागून उरलें आसा तें आमी सांबाळप आमचें कर्तव्य आसा आमी खंयच्या पक्षांत आसूं पयलीं काणकोणकार पयलीं गोंयकार पयलीं भारताचे नागरीक हेच आमी एकूच आमी हो पीन दवरून मुखार वचपाचें हांव सगळीं काणकोणकारां मानता हांव आतां तुमी प्रत्येकदां जे काणकोणकाराचे संग्रहालय जेन्ना विशय आसा पळय ते सगळे काणकोणकार एक्रॉस पार्टी एकट्यान जावन हेजें लॉट दिल्लो आसा आनी हेजे मुखार हांव पांयपण काणकोणकारां सांगतां ह्या सरकाराचेर विश्वास दवर आमगे कठीण आसतलें ह्या प्रशासनाचेर विश्वास दवर कठीण आसतलें तेन्ना आमी जितले जागृत जातले तितलेंच आमचें काणकोण राखून उरतलें गोंय राखून उरतलें तेन्ना आमी एक एक शपथ घेवया प्रतिज्ञा घेवया हें कितेंय करूं आमी जागृत रावया आनी हें काणकोण आनी गोंय सांबाळ दवरया पॉन्स या ते पॉन्स स्टार म्हण आयकलां हांवें तें आनीक हो व्हिडियो तेमी ते कोण खुबशे हेतो लोक आसात आतां हो व्हिडियो लीक केलो आनी तो आतां सगळे सायटीचेर रिलीज जाल्लो आसा फाटले दिसा आमचो एक डेप्युटी सी एम बाबू कवळेकर हेच्या मोबायल आसलो पळय तो खंय तरी न्हिदलो घरणेकार खंय तरी न्हिदलो रातीन कोण तेगे मोबायल हॅक केलो आनी तेजेर पॉर्न मुवी धाडली कळ्ळें न्ही पॉर्न मुवी सगळ्या पावलें आख्ख्या गोंयां पावलें आमचे बरें पळय खरें म्हणजे ज्या लोकांनी भुरग्यांनी पावपाना कसले बायलां थंय पसून पावलें तशेंच आज आमी आयकता आनी आनी आमी इनफॉर्मेशन मेळ्ळी आसा ज्या मनशान पळय बाबुलो हॅक केलो पळय मोबायल आनी पॉन धाडले पळय तेजे आनी ह्या मोबायला व्हिडियोची लिंक आसा म्हूण आनी प्रमोट करपा खातीर कित्याक बाबुलो मोबायल म्हणटा तो सारको हायफाय मोबायल म्हणजे ताका स्टेटस आसा एक बरे लेवलाचो मंत्र्यालो मंत्र्या मोबायलाचे वयता पळय तेन्ना तेजी पॉप्युलरिटी बरी मेळटा पब्लिसिटी बरी मेळटा आनी तो हीट जाता ताका लागून ह्या बाबुलो मोबायलाक हॅक केल्ले त्या मनशान हो व्हिडियो केल्लो आसा तेजी लिंक बाबुल्या मोबायलान आसल्यार डेट अजून सोदून काडपा जाय आमकां आमचे कडेन इंटेलिजन्स आसा होम मिनिस्टर बरो आसा सारको कापासरीन काम करपी हांगा क्रायम आसा CID आसा इंटेलिजन्स ब्युरो आसा हांकां लावन बाबुलो मोबायल आनी ह्या व्हिडियो केल्लो पळय रिकॉर्डींग केल्लो पळय रिलीज जाला ते लिंक कशी म्हणजे आसूं शकता अशें म्हाका दिसता इन्वॉल्व आसात सरकारांतले मंत्री आमदार प्रशासना अधिकारी तेंचे कडेन शेवट पर्यंत एक्शन जायना सारको पुरावो मेळना तो आमचें आंदोलन चालू आसतलें आनी आमी पिची पिची करपा ना काणकोण न्ही राजधानी पसून पावतले ज्या जाग्यार मंत्र्यालय ऑफीस आसा थंय पसून पावतले ज्या जाग्यार ह्या डेप्युटी ऑफीस आसा थंय पसून पावतले कोणा सोडपा ना हांगा मल्लिकार्जून देवाची भुमी आमी अपवित्र केल्ली आसा ज्या आमच्या जाण्टेल्यान पवित्र भुमी अशी दवरली मल्लिकार्जून सगळें पवित्र दवरलें त्या ह्या लोकांनी पवित्र केल्ली आसा आनी तेंकां जबाबदार आयचो सरकार आयचे मंत्री आयचे आमदार आयचे प्रशासन हांकां कशेंच आमी पसून माफ केल्यार मल्लिकार्जून देव माफ करपा ना हे तुमकां जाहीर सांगता क्लियरली सांगता मोर्चा व्हरतले ऑफिसाचे हय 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 शेवट पर्यंत हो लडो आसता फक्त काणकोणकार आनी गोंयकाराच्या अस्मितायेचो आसा संस्कृती आसा आज संस्कृती डिमांड कितें आसतली पनिशमेंट मॅक्झिमम पनिशमेंट त्या कृत्याक पनिशमेंट आसा गोंय सरकारा कडेन ज्या कॉन्स्टिट्युशना घटनेक लोकशाही प्रमाण तेकते पनिशमेंट जावपाक जाय आज हो सुटल्यार फाल दुसरो करतलो आनी तुका सांग पळय मोबायल बाबू कळ्ळें मोबायल हॅक जाल्लो आसा ते चवकशी पयली जावपाक जाय तेजे वयल्यान तो व्हिडियोचो एंगल आनी ह्या व्हिडियो सेम आसा आनी काल पसून हांवें एकटें आयकलां कोण नागरी नाचत विचारल्यान धांवता म्हूण हें कितें चल्लां हें प्रमोशन आमगेलें हें गोंय आमगेलें हें बीच आसा तें नागडी नाचपाक नागडी धांवपाक आरे तुमी कितें करतात सरकार तुमगेलो अधिकार तुमचे कडेन आसा प्रशासन तुमचे कडेन आसा लॉ एंड ऑर्डर तुमचे कडेन आसा कितें पळयतात तुमी फक्त लुटपाचें म्हादयेर विकल्यार कितें मेळटलें हां कोळसो हाडल्यार कितें मेळटलें IT ऑफ केल्यार कितें मेळटलें हां मागीर हे कोरोना पेशंट हाडल्यार कितें मेळटलें हेंच आमची सेफ्टी सेक्युरिटी खंय पावली आज देवादेवीन सांगता
जे आमचे पोलीस अधिकारी कितें जावं ते आज समर्थ आसले सादारण जागे आसात आनी तुमचे सारके पत्रकार जिवती आसात जागे आसा म्हण आज काणकोण आनी गोंय उरलां. तुमचे सारके पत्रकार भावना आसले न्ही जाल्यार हें कठीण आसलें गोंय सांबाळपाक, कशें सांबाळपाक जायनासलें, कित्याक कोण कितें करता कांय कळनासलें. आज तुमच्या मिडियाच्यान तो तुमचो चवथो स्तंभ म्हणटा पळय भारताचो, तुमी जागृत आसात, तुमकां हेडसप, तुमकां कितें मेळटा देवा फुड्या खबर. आमकां खबर आसा एक पेपरार इल्लेंच पेपरार 25-50 रुपया, पण तेजेर तुमी समी सुखान समाधानान संवसार करतात, बायलां भुरग्यां सांबाळटात, आनी इतली कन तुमी आमकां गोंयचें राजकारण करतात तें तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. काणकोणच्या जनतेक रस्त्यार येवपाक जर पडटा खंय तरी म्हाका दिसता आमगेले सरकाराचे फेल्युअर. आज कोला लागून येवचें पडटा, म्हादयी लागून येवचें पडटा, जावं आज कालचो जो आमगे पयरचो काणकोणचो इन्सिडंट, लोकांनी येवन आवाज करत तरी आज तेंचेर खंय तरी एक्शन जाली. म्हणटरी हे सरकाराचे म्हाका दिसता फेल्युअर, आनी हेजेर फुडली इलेक्शना कडेन म्हाका दिसता आमचे जनते योग्य निर्णय घेवन इलेक्शना कडेन हांकां घडत हाडपाक. आमदारान तेंचे सदरा इन्सिडंटाची कंप्लेन दिल्ली न्ही, दिली लेट दिली सम्राटान भितरच दिली, सम्राटान भितर दिली तेणी. हे अशें जावपाक ना, पूण तुमगेली प्रशासनाचेर वचक ना अशें जालां, हेजो अर्थ कितें जाता? ग्रीप ना, ग्रीप ना तुमगेली प्रत्येक गोश्टीचेर पळय. तूं आज वैतींग कितें कितें विचित्र घडत आसा पळय. बाबू गवळेकर डेप्युटी सी एम म्हणटा रातच आपल्या एका सुमार रातीन एका मोबायल हॅक केला म्हणटा तो, तोच कंप्लेन ताजेर इन्क्वायरी जायना. कोला लागून आज रस्त्यार लोक येतात. आतां COVID-19 सुद्दां पळयलें तुमी, जेन्ना गोंयाक लोक इतले एक सिंगल केस नासली, सरासर तुमी मायनींग उडपाक लागले. म्हणजे चल्ल कितें गोंयाक, चल्ल कितें निश्क्रियतेचो म्हाका सांगता, हांव सांगता हें घातलें तेमी उच्चांक घातला. टोटल अपयश ह्या सरकारालें, BJP जें सरकार आसा पळय गोंयाक, निश्क्रियतेचो उच्चांक तेणें घातलो आसा. जे बाकीचे पदाचे आसा अधिकाऱ्यांक समज जर रस्त्यार देंवचे पडले आनी दुर्दैवान हांव दुसरें समजना, ह्या लोकांक खंय प्रशासनांतल्यान एडमिशन चलोवन हांगा हें करप न्ही, काम करप न्ही? तुमी रस्त्यार देंवतात लॉस तुमकां. तुमी प्रशासन खंय आसा, सरकार खंय आसा? सामान्य लोकांनी देवप बरें ओके, योग्य न्याया खातीर तुमी देंवतात, तुजे कडेन कितें आसता रे? तुमी बेश्टी शोभेची बावलीच मरे, हांगा शो करपाक येतात. तुमी दाखया मरे, कमांड दाखया मरे तुमी सरकाराचो. लायटी कामां लागलो पळय, लायटी बील आमची वाडली, आमी येयले मागीर बोवा जाली कमी गेली. त्या उदका लागून तर वारंवार येतात, रस्त्या लागून वारंवार येतात. 10 वर्स जाली एक एक रोड जायना, 10 वर्स जाली मागीर तो रोड जाता, बस स्टँडा परिस्थिती पळय. म्हणल्यार आमी आवाज उठय तरी काम जातलें जाल्यार सरकारांनी आमदारांनी मंत्र्यांक गरज कितें आसा आमकां? आनी आतां हें पळय लेटस्ट न्यूज आयकलां की इलेक्ट्रिसिटी इंजिनियर जो आसा सरासर लोकां कडेन पयशे मागता म्हणून, ज्युनियर इंजिनियर जो न्यू येयला सरासर पयशे मागता. आनी तेजेर हांव आतां जेन्ना सांबाळ गांव आनी त्या गांवांत एक बरें बरें कल्चर आमचे बरें भाव आमचे मुखार वयता, पयलीं मुखार वयता त्या नांवान एक ओळख आसा. आनी त्या गांवांत एक सुंदर सारको आमचो डॅम, दापोलीचो डॅम, तो मल्लिकार्जून देवाचे चळा आसा. आनी त्या डॅमाचेर आयज एक बायलो मॉडल येवन एक आमच्या काणकोणकाराच्या नांवाचेर काळो धग्गो लावपाचो ट्राय करता. आयज खरेंच तरी वायट आमची गजाल अशी गोंयाक आनी काणकोणाक घडली आसा. आयज आमच्या मॉडलाचे फाटल्या दिसांनी केस चालू आसली गोंयाक, जेन्ना तेगे हनीमून टूर आयिल्ली तेन्ना तेज्यान तेज्या घोवाची झगडी जावन तेणें घोवाक अरेस्ट करपाची ट्राय केल्लो. अरेस्ट केल्लो तरी आसतना तेजे कोणी कांय एक्शन जाल्लो आसलें तेंगेलें, तेका अरेस्ट केल्लो पूण तेंचे रोखडेच परत एक कोट जालो. ही तेंची प्लॅनींग आसतली. आनी सेकेंड आयज तेणी हो व्हिडियो काड जेन्ना गोंयकाराच्या नांवाची वाट लावपाची तयारी केल्ली. आयज तें घडपाचें कारण कितें? आमचो गव्हर्मेंटाचो दोळो बंद करून न्हिदलो आसा त्या कारणान हें अशें घडटा. कारण थोड्या दिसांनी पयलीं आमच्या डेप्युटी CMाचोच एक व्हिडियो व्हायरल जाल्लो, आनी त्या व्हिडियो जेन्ना क्रायम ब्रांचाक इन्क्वायरी दिल्लो तो आजुनूय तेजो शोध लागना. हे तेंकां भायलीच्या लोकांक नजरेक दिसता की आमचो गव्हर्मेंट कांयच एक्शन घेयना, कांयच जायना, तेन्ना हो भायलो लोक येवन असले एडवांटेज घेवपाची गोंयाक स्टार्ट केल्लें आसा. आयज आमच्या गोंयांत सेफ आसाय आमी काय कितें? जेन्ना फाटल्या दिसांनी मर्डर केसीस चालू आसल्यो, आयज पळोवंक गेल्यार पॉन माफिया चालू जाल्या आसा गोंयांत. आमचे खरेंच तर आयज आमच्या घरा गांवच्या भयणीक आनी भावाक रस्त्यार भोंवपाक सेफच ना. कित्याक आयज हो गव्हर्मेंट जे माफिया सारक्याक आनी बाबा मर्डर करतल्याक सपोर्ट करीत आसा. आयज आमच्या गोंयकाराक तो न्याय जाय आसलो तो न्याय दिवपाक अजुनूय सक्सेसफूल जायना. आयज गव्हर्मेंटा कडेन जितल्यो कंप्लेन आमच्यो पावल्ल्यो आसात त्या कंप्लेनीचो एकूय तेणी इश्यू सॉल्व करून लोकांचे नदरेक हाडून दिल्लो ना. जितल्यो मर्डर केस जाल्ल्यो त्योय लोकांच्या नदरेक हाडून दिल्ल्यो, तेजेर तेणी अजुनूय कांय एक्शन घेयलां.
आज माफियाची जाल्ले पयर पोर्न स्टार तेजी हे जाल्लो व्हिडियो व्हायरल जाल्लो तेजेर सारको न्याय दिलो ना. आज आमच्या गांवांत ऑनलायन क्लासीस जाल्यात, ऑनलायन क्लासीस स्टार्ट जाल्यात जेन्ना आमचे चडांत चड मोबायल भुरग्यांच्या हाती उरता आनी जेन्ना हे असले व्हिडियो व्हायरल जावंक लागलाय तेन्ना आमी एक ऑनलायन क्लासीस ह्यो सेफ आसा आमच्या भुरग्यांक. खरेंच तर ही चुकीची गजाल आयज गोंयांत घडत आसा आनी आमचो गव्हर्मेंट तेजेर कांयच एक्शन घेना. आयज आमच्या गव्हर्मेंटाक हांव एकूच डिमांड करूंक सोदतां, जे तूं फोटींगपणां सांगून जी गोंयकाराक फटोवपाचें काम करताय आनी तुमी जे कोणाक हाडून धरून जी बिश्ट बारीक लोकांचे बारीक अधिकाऱ्यांचे ते एक्शन घेताय ते आयज खरें म्हणल्यार तितूंत कोण मेन इनवॉल्वमेंट आसलो आनी तितूंत खरो मेन कोण सिद्धूर आसा आनी तुमचेच गव्हर्मेंट कोण आसा तेमकां सोदून काडाय पयलीं आनी मागीर आमकां काणकोणकाराक तुमी न्याय दिलो म्हणून आमी मान करून घेतले. जेदो म्हणल्यार तुमचे तुमी ऑफिसर सोदून काडलाय आनी तुमी तेंचेच एक्शन घेयना तेदो म्हणल्यार आमी ओगी रावपाना.